मडगांव म्हणटा ते एका एटॉम बॉम्बार बशिल्ले आसा. सिरियस मुद्दो विच इज ट्रॅफिक, गार्बेज आनी सिवरेज. आनी हो आमी सिरियसली घेतले. हे कितें जाता, दिस इज हार्ट एंड ब्रेन म्हूण कोणा दिसना, तोंड सगळ्यांक दिसता. आनी जे पळय आतां पावरान आसा तोंड सांबाळपा खातीर लिपस्टीक आनी मेकअप लावन तुमकां दाखयतात. आनी भितरले कोणें पळोवप तें आमी पळयना. ते तुमकां कोण जर सांगना तुमकां कळचें ना. हो एटम बॉम्ब एक दीस फुटपाक. आनी आमी गोंयकार, मडगांवकार, आनी मडगांव स्पेसिफीक आमी रावता 150 वर्सां जाली कोमान. तुमकां दाखयता हांव मडगांवचे आनीक हो ऐका, बायक रायड विथ चिराग नायक म्हणून हो कॉन्सेप्ट येतलो फुडें. आज 80% मडगांवकारांनी गाडयांनी भोंवून फक्त 10% मडगांव पळयला. हांव तांकां दाखोवपाक सोदतां की म्हजे बरोबर बायकार या, तुमकां हांव 100% मडगांव म्हणटा कितें तें दाखयता. मागीर कळटलें तुमकां की बाबा हो इशू सिरियस काय ग्रांटेड घेवपाचो.